बुद्धम शरणम गच्छामी, धम्मम शरणम गच्छामी. शांतीचो प्रचार करपी बौद्ध धर्म. ह्या धर्माचो संस्थापक गौतम बुद्ध म्हळ्यारूच राजा शुद्धोधनाचो पुत्र सिद्धार्थ. सिद्धार्थाचे पालन पोषण ताचे मावशेन मापजापती गौतमीन केले म्हूण ताचें नांव गौतम जालें. राजकुंवर सिद्धार्थ खूब हळवो आशिल्लो. दया प्रेम ताच्या शिरंतरांनी दिसताले. एक प्रसंग सांगतात. एकदा सिद्धार्थ बागेत भोंवताना एक जखमी राजहंस पडले. त्या राजहंसाच्या आंगान बाण रिगिल्ले. सिद्धार्थान तो बाण हळूच भायर काडलो आनी राजहंसाच्या जखमेर मलम लायले. इतल्यान त्या राजहंसान बाण मारपी देवदत्त थंय पावलो. ताणें राजहंसाक आपली शिकारती आपल्याक दिवची म्हूण मागणी केली, पूण सिद्धार्थान ती न्हयकारली. त्या सवण्याक आपले जीवदान दिलो देखून ते आपले तशें ताचें म्हणणें आशिल्लें. निमाणें ती कागाळ राजा कडेन पावली. राजान त्या सवण्याक एका जाग्यार उबें केलें. देवदत्त आनी सिद्धार्थ दोगांय एका वटेन उबे केले आनी दोगांयक त्या सवण्याक आपोवपाक लायले. त्या बरोबर ते सवणे राजहंस सिद्धार्था कडेन गेले. सिद्धार्थ म्हळ्यार गौतम राजशाही थाटान वाडलो. ताचे सेवेक नोकर चाकर आनी सगळीं सुखां आशिल्लीं. भुरगेपणान गौतमाची कुंडली पळयतना राज ज्योतिशान सांगिल्लें गौतम एक म्यान योगी जातलो आनी तो जालो ना जाल्यार चक्रवर्ती राजा जातलो. ताणें चक्रवर्ती राजा जावचो ताका दुख्ख म्हणजे कितें हाची सुलूस लेगीत लागची न्हय म्हूण राजा शुद्धोधनान ताका राजवाड्या भायर केन्नाच पावल घालपाक दिलें ना. 16व्या वर्सा ताचें लग्न यशोधरे कडेन करून दिलें. ताका राहुल नांवाचो चलोय जालो. धनसंपन्न मानसन्मान मोगाळ बायल गुणेस्त पूत ह्या सुखान सिद्धार्थाची पिरायेची 29 वर्सां जाली. एक फावट नगरांतल्या पासय मारपाक गेल्ल्या गौतमाक नगराच्या भायर भोंवपाक वचपाची इत्सा जाली. ताचो सारथी चंद हाणें ताका आडावपाचो खूब यत्न केलो, पूण गौतमान ताचें कांय एक आयकलें ना. नगरा भायर येतकच जिणेचें वास्तव दर्शन जालें. सूख सोडून त्या भायर दुख्खूय आसता हाची जाणविकाय ताका जाली. गरिबी दुयेंत मनीस आनी सामको म्हातारो मनीस ताणें पळयलो. ताणें ताचे विशीं चन्ना कडेन विचारपूस केली. चन्नान ताका सांगलें ह्या जिणेचो अठळ असो स्वाभावीक अवस्था ताच्या मर्यादीत जगाच्या संदर्भात ह्या जाणविकाक जागोच नासलो. त्या गजालीचो ताका नगरा भायर येतकच जिणेचें वास्तव दर्शन जालें. सूख सोडून त्या भायर दुख्खूय आसता हाची जाणविकाय ताका जाली. गरिबी दुयेंत मनीस आनी सामको म्हातारो मनीस ताणें पळयलो. ताणें ताचे विशीं चन्ना कडेन विचारपूस केली. चन्नान ताका सांगलें हे जिणेचो अठळ असो स्वाभावीक अवस्था ताच्या मर्यादीत जगाच्या संदर्भात हे जाणविकाक जागोच नासलो. त्या गजालीचो ताका अर्थ लागलो ना. तो सुन्न जावन गेलो. आपलें सूख हो अपवाद आसा आनी जग दुखान बुडलेलें आसा हे साक्षात्कार ताका जालो. तांणी थंयच एक संन्यासी पळयलो. ताका न्हीद लागना जाली. सुखान मन रमना जालें. तांणी हातूंतल्यान मुक्त जावपाक लागून संन्यास हो शेवटचो मार्ग ठरोवन संवसाराचो त्याग करपाचो थारायलें. 29व्या वर्सा एका पावसाळ्या राती आपल्या घरकान्नीचे यशोधरेचे आनी माणकुल्या आपल्या चल्याचे राहुलेची पापी घेवन सिद्धार्थ राजवाड्या भायर सरलो. ताच्या सांगाताक सारथी चन्न कतक नांवाचो घोड्या सयत उबो आशिल्लो. सगळ्याचे परित्याग करून सिद्धार्थान पयली राजगृहान आपले जिविताचो क्रम सुरू केले. थंय ह्या संन्यासाक मगध देशाचो राजा बिंबिसारा ह्याच्या शिपायांनी वळखले. राजा बिंबिसारान ताची वडविकाय जाणून घेवन ताका सिंहासन दिलें. पूण सिद्धार्थान न्हयकारलें आनी आपल्या आत्मशोधाचो मार्ग तांणी चालीक लायलो. सिद्धार्थ आनी ताचे 5 सांगाती सयत तांणी हैहिक सुखाचो सगळो त्याग करपाचो सूत्र तांणी धरलें. जेवणाचो उदकाचो त्याग करपाचो तांणी थारायलो. पूण हो मार्ग अतिशय बिकट आसा हें ताका कळिल्लें. ताचें शरीर थकिल्लें जावन गेलें. एक दीस तो उदक न्हाता आसतना उदकान बुडपा इतलो प्रसंग जालो. तेन्ना सिद्धार्थान ह्या मार्गाचो फेरविचार करपाचो सुरवात केली.
ह्या मार्गान ज्ञान प्राप्ती जावपाक कठीण हे कळून येतकच ज्ञानाचो मार्ग पत्करलो. तांणी थोर विचार केलो. उपाशी रावन हें कशेंच जमचें ना. शरीर हें साधन जावन आसा, तें नाकारून कशेंच जावचें ना. शरीर धारण करूनच आत्मबोध जातलो. शरीर धारणेक आवश्यक इतलेंच अन्न करपाचें तें तांणी थारायलें. शरीर धारणे पुरते अन्न, थोडें दूद, खीर तो सुजाता नांवाचे एका ग्रामकन्ये कडून घेवपाक लागलो. ताची शारिरीक अवस्था ढासळिल्ली. तो एका प्रेता सारको दिसतालो. मागीर एका दिसा बोधगया थंय एका पिंपळाच्या रुखा सकयल बसून तांणी अंतीम सत्याची ज्ञानप्राप्ती घेवपाची आनी न उठपाचो निश्चय केलो. ताचे सांगाती ताका सोडून गेले. 49 दिसांनी खर तपस्ये नंतर वयाच्या 35व्या वर्सा ताका बोधी रुखाच्या सावळेन शेवटाक त्याची ज्ञानप्राप्ती जाली. ज्ञानप्राप्ती जाल्या उपरांत बुद्धाक शरीर आनी मन सतत प्रतिक्रिया करीत आसताले, जेणे करून ब्रह्मांडा कडेन लागींचो संबंद आसा काय कितें अशें दिसतालें. ह्या धर्माच्या मार्गान कोण चलतालो हो साधक ह्या मनांतले तरंगाचे अनुभव करतालो. मनशाचें मन चंचल आसतालें, ताका एक स्थिरता मेळटाली. मन प्रसन्नीत जातालें. मलेशिया पेनांग कंपार रोड 84 वर्सा महिदारामा देवळान बुद्धाचे स्मृती चिन्ह आसात. तशेंच बोधिरूप आसा. त्या रुखाचो खांदयो 5 विचार जावन आसात. तशेंच देवळाच्या धर्तीचेर फाकल्यात त्या रुखा पोंदा बसून बुद्धान सम्यक संबोधी प्राप्त केल्ले आसात. हो रूख पळयतना देवळान जे लोक भेट घेवपाक येतात तेन्ना तांकां सुखद अनुभव मेळटा. थंय 24 तरांचे बुद्धाचे प्रतिमा आसात. महिंदारामा देवूळ 1930 सालांत बांदिल्लें. ह्या देवळान मुख्य प्रार्थना कक्षांत बुद्धाची 4 भव्य रुपां आसात. ती रुपां जावन आसात चलता ती, उबी राविल्ली, बशिल्ली आनी न्हिदिल्ली. त्या देवळान 2546 मेणवाती जळयता. गरीब लोकांक जेवण कपडे दितात. तशेंच प्रत्येक आयतारा महिंदारामा देवळान शाळाय चलता. नर्सरी ते माध्यमीक पासून थंय विद्यार्थ्यांक शिक्षण मेळटा. हिंदू परंपरेंत बुद्ध हो विष्णूचो अवतार असो मानला. बुद्ध संस्कृती जगाच्या विविध देश अशे नेपाळ, श्रीलंका, जपान, तिबेट, थायलंड, ब्रह्मदेशाक पसरल्या. थंय गौतम बुद्धाचे अनेक पुतळे निर्माण केल्यात. बुद्ध हांची हिंस मुद्रा, ध्यान मुद्रा, पद्मपाणी मुद्रा, आशीर्वाद मुद्रा, भूमिस्पर्श मुद्रा, उबी मुद्रा, अभय मुद्रा अशी मुद्रा प्रसिद्ध आसात. पुण्या शहरान तांचे संबंधी एक आर्य नागार्जुन संग्रहालयही आसात. अख्ख्या जगात तांची अनुयायी आसात.